हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आनी आयज हांव तुमकां गोबी मंचुरियन कितकोन कोत्तें आनी हांव कितकोन कोत्तें दाखयतां तेजी रेसिपी. ओके, हांवें तेच पासत न्ही गोबी घेयला आनी तो गोबी हांव साफ करून सुमराचे अशें करून धाकटे पीस मारून कातून दिता आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां मागीर कितें करपाचें. तो मुगेलो कॉलीफ्लावर न्हू अशें करून कातून घेयला, कुडके करून घेयला आनी तो हांव धुयन हांव तो मिठा उदकांत घालता आनी मागीर कितें करून कोत्तें हांव दाखयतां. हांवें न्हू हो कॉलीफ्लावर साफ करून मिठा उदकांत घालून दवरलो. मागीर हांवें न्हू उदक बॉयल केलें आनी तितून इल्लेंशें मीठ आनी इल्लोसो हळदी पीठ घाल आनी बॉयल कोतरी उदक बॉयल जातरी तितून घायलें आनी 5 मिनट त्या उदकांत दवरून मागीर स्टीम केलो हें करून काडला. ओके, उदक काड मागीर आनी तो हांव तेजें बॅटर कोतां. आमगे लायट मातशें आसना तेका लागून म्हाका गॅसीक काडूंक पडटा, तेका लागून हांवें दाखोवंक ना ते येयल्या लायट तेदो हांव स्टार्ट केला. ओके, आतां न्हू हांवें मैदा घेयला. मैदा हांव टेबल स्पून 6 स्पून घातां मैदा. सोय स्पून आहाय. ओके, आनी 3 स्पून हांव कॉर्नफ्लावर घातां. ओके, आनी रायस फ्लावर ते हांव 2 स्पून घेतां. आतां न्हू हांव तितूंक मीठ घातां. हांवें तेका ऑलरेडी एक लायलो कोडये हा बॅटर जाय तितूंतल्यान तुमगे टेस्ट चोयन हांवें 1/2 टीस्पून मीठ घेयलां. ओके, आनी 1/2 काश्मीरी पावडर घेयला, चिली पावडर घेयला 1/2 टेबल स्पून. ओके, आतां न्हू हांवें ब्लॅक पेपर पावडर घेयला आनी तो टीस्पून घेयला. ओके, तुमगे टेस्ट चोयन तुमी घेवपा पडटलो कित्याक आनी तुमगे कितू बॅटर आहा कितू हें आहा तें चोयन. ओके, आतां हांवें हें सगलें हें पीठ हांवें घेयला पडे आनी तो मसालो घायला. तो मिडियम सायजीचो हांवें कॉलीफ्लावर घेयल्लो आनी ते कॉलीफ्लावरा हें यूज केलां. तुमगे कॉलीफ्लावर आहा ते प्रमाणे तुमी तें यूज करपा जाय. तुमकां ना जाल्यार उणी जालें जाल्यार तुमच्यान आनी येदें घालपा जाता, टेस्ट पळोवपा जाता, मीठ जाय जाल्यार मीठ घालपा जाता, तुमच्यान तुमगे टेस्ट करपा जाता. ओके, तितून आतां उदक घातां. उदक चड पातळ करूं शिरीपणा उदक चोयन घालपाचें. आतां न्हू मुगे बॅटर अशें करून चोयन रेडी जालो. तुमच्यान आनी तितून मीठ जाय जाल्यार एड करपा जाता. हांवें आनी इल्लेशें मीठ एड केलो कित्याक मातशें उणें दिसोलें न्हू म्हाका. ओके, आतां न्हू हांव ते थोडे करून तितून हें घातां, कॉलीफ्लावर घातां. ते हांवें तेलूय एक सायडीन गरम जावपा दवरलां. ते आतां हांव रोखडें न्हू डीप फ्राय कोतां. ओके, बॅटर उणें जालें जाल्यार तुमच्यान आनी हें पीठ एड करपा जाता तितून. आतां मुगेलें अशें करून मिक्स करून घायला थोडो करून सगलो तो कॉलीफ्लावर हितून मिक्स मारला. आतां हांव न्हू फ्राय करपा वयता. ओके, घायले म्हणटरी न्ही मातशें रावन ते मागीर पोतून घेयाय आनी उज दिसता मिडियम हेचेर दवराय, नाजाल्यार चड उरलें जाल्यार तें पीठ न्हू उलपता.
आतां मुगेलें हे कॉलीफ्लावर भाजून जालो ते हांव काडटा आतां आनी मोदें मातशें न्हू चड मारूंक जाय तेका पयलीं मातशें घान मातशें रावों जायें आतां मुगेलें हें निमाणे पाटेंचो हें करून जालें फ्राय कोन्न ओके आतां हांव काडटां आतां न्हू मुगे फ्राय करून जालो गोबी आतां हांव तेजें सॉस करून दाखयतां सॉस करून घेता ते पासत न्हू हांवें गार्लीक कातून घेयला चॉपिंग करून घेयला गार्लीक तें घातां लसूण मातशें जाली आतां तितून न्हू आलें चॉपिंग करून घेयलां आपलें आलें तें घातां हें मातशें भाजून घेता दोनी पयलीं मातशें टायम लागता तेका मातशें फ्लेवर तेलां सोडपा जायो न्हू हें मातशें भाजून येयलें मुगेलें आतां न्हू तितून हांवें चिली कातोल्या ग्रीन चिली ती घातां आतां न्हू हांव स्प्रींग आनियन कातोलो हांवें थोडोसो तो घातां आतां न्हू हांव तितूंकूच हें एड कोतां टोमेटो सॉस एड कोतां 2 टेबल स्पून ओके आनी एक न्हू हांव चिली सॉस ग्रीन चिली सॉस 1 टेबल स्पून आनी 2 टेबल स्पून न्ही सोया सॉस घातां आनी न्हू आतां जितें कोथबीर आहा आतां न्हू मुगे उदका बॉयल येयलो हांवें 2 टेबल स्पून हांवें कॉर्नफ्लावर हिरोयला पावडर ते मातशें दाट जावन येवपाक सॉस ओके तें घान मातशें स्लो घान तें चड मारूंक जायो ओके तें न्हू हें रेडी जालो सॉस रेडी जालो आतां उंच बंद कोतां मुगे सॉस न्हू रेडी जालो आतां तितून हांव गोबी मिक्स मारतां आतां मुगेलें गोबी मंचुरियन रेडी जालें ओके आतां हांव तें प्लेटींग कोतां आतां मुगेलें गोबी मंचुरियन रेडी जाला तुम्ही भी मुगे रेसिपी ट्राय करें थैंक यू फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स